हांवें कला अकादमीची जेन्ना आमी रितसर म्हणजे आज कला अकादमीचे कलाकार जे आसा ते कला अकादमी परफॉर्म करपाक पळयतात. ताजे पयलू कितें त्रुटी आसा त्यो बारकायेन जे कलाकारान दिले ताजे पयलू हांवें 6 म्हयने पयलू दिले. म्हणजेच म्हाका कला अकादमीशी आपुलकी आसा. कला अकादमी ही म्हजी आवय म्हणून प्रत्येक जाण उलयता. म्हजें हें मंदीर जावन आसा. हेवूय हांव सगळ्योच कांय गोश्टी मान्य करता म्हणून हांवें कांय गोश्टी सांगिल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण एक दीस ज्या वेळाचेर कला अकादमीचो स्लॅब कोसळ्ळो, त्या दिसा पासून जें वादळ निर्माण जालें आनी हें जाले नंतर रातचो जर कोण जर वचणारो जो आसा स्वता गाडी घेवन त्या सायटीचेर विथ इंजिनियर्स 2 जाण येयल्ले, तो गोविंद गावडे. 4:30 सुमार पावले तुमी फातोडेर दिसता न्ही? हय. परत तसोच न नित्ता हांव दुसरेच गोंयचे मुख्यमंत्र्याक सुद्दां हें सांगपाक गेलो. म्हजी जबाबदारी हांवें केन्नाच हें घेतलें ना, झिडकावन सोडलें ना. ही म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी. आय हॅव टेकन द रिस्पॉन्सिबिलिटी. पूण हें करता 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 मॅटर थंयच उरलें. म्हणजे जें आत्तां कितें घडलां पळय न्ही, जें म्हजें स्टेटमेंट, तेजेर चवकशी कांय जाली ना. तशेंच तरेचे कला अकादमीचो विशय मुखार आयलो. तुम्ही पळयतात GNH.